नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंयान एक इश्यू सध्या गाजपाक लागला आनी गोंयांतलो जो मूळ समाज आसा एसटी समाज त्याच्या संदर्भातलो एक विशय आज बरोच गाजता. इतकेंच न्ही जाल्यार ह्या समाजाची म्हत्वाची एक संघटना उठा, जी संघटना ह्या समाजाच्या भल्या खातीर जी स्थापन केल्ली, समाजाच्या भवितव्या खातीर स्थापन केल्ली, समाज घटमूट जावचो, समाज एकत्रीत जावचो आनी समाज फुडें वयचो हें एक उद्दिश्ट दवरून ही संस्था स्थापन केल्ली आनी नेमके आज ते संस्थेचेर रजिस्ट्रारान बंधन घातलेलें आसा. ती संस्था बॅन केल्ली आसा. आज प्रश्न असो आसा की हो एक मूळ समाज जो आपल्या अनेक मागण्यांक लागून आज झगडटा आनी तांची मूळ जी संघटना आसा ताजेरूच बंदी आयल्या आनी ही बंदी कित्याक आयली हे बऱ्यापैकी जर सांगूंक जाय जाल्यार त्या समाजाच्या एका बऱ्या लिडरान सांगूंक जाय, जाचो अनुभव आसा, जो अनुभवी आसा, त्याच बरोबर जेणी वेगवेगळ्या स्टेजींचेर वेगवेगळ्या स्थितीन समाजाक लागून काम केल्लें आसा, वेगवेगळ्या प्लॅटफॉर्माचेर येवन काम केल्लें आसा. अशा मनशा कडसून हें आयकचें पडटलें. आयज आमच्या स्टुडियोन आसात ह्या समाजाचे एक खडेगाठ कार्यकर्ते जे बऱ्याच कालावधी पासून ह्या समाजाक लागून झडटा असे कार्यकर्ते बाब गोविंद शिरोडकर हे आयज आमच्या बरोबर आसात. शिरोडकर बाब, आमच्या स्टुडियोन तुमचें स्वागत आसा. पयल्या सुवातेचेर एक सांगात म्हाका, आज जे समाजा भितर इतको मोठो गोंधळ चल्लेलो आसा, इतके की उठा ही जी म्हत्वाची संघटना आसा त्या संघटनेचेर बॅन येवपा पर्यंतची परिस्थिती जाली. अशें कितें घडलें की स्थिती हांगा पर्यंत पावली? कशें जाता की कांय जे लिडर जे आसा ते स्वयं घोशीत आसता, म्हणजे ते स्वताक इतके सारके सुप्रीम समजतात आणि ताका लागून जाता कितें की एक प्रकारची तेंच्या मदीं हुकुमशाही जी हें आसा की न्ही बिजां आसा ती संचारतात आनी मागीर ताची फळां जी आसा ती मागीर समाजाक भोगची पडटा. हांगासर जो तुमी आतां विशय जो सुरू केलो आमच्या एसटीच्या संदर्भात, कशें आसा, म्हज्या वयाच्या 19व्या वर्सा पासून हांव म्हज्या एसटी समाजा खातीर काम करता आणि एक विविध म्हणजे आमचे सगळे जे स्टालवर्ड जे लिडर जे आसले आमचे डॉक्टर काशीनाथ जल्मी म्हणा, बाबूसो गांवकर म्हणा, तोन गांवकर म्हणा, त्याच बरोबर मागीर आमचे बाकीचे जे खांदाक खांद लावन काम करपी दुर्गादास गावडे म्हणा, दुर्गादास गांवकर म्हणा, कांताबाब म्हण, आतां श्रीकांत पालसेकर म्हण, मागीर अशे म्हणजे खूप पांडुरंग कुंकळकर म्हण, अशे आमी सगळे गुरू शिरोडकर आमचो एक हें म्हणजे समाजाचे अनेक लिडर एकत्रीत खांदाक खांद लावन काम केल्लें आनी वेगवेगळ्या हेचेर पदाचेर स्पोक्स पर्सन म्हण, वायस प्रेसिडेंट म्हण, आणि आता तर हांव गकवेचो हें आसा, अध्यक्ष आसा. सर, तुमी आतां सांगले त्या प्रमाणे जालें कशें की आमचो जो हें आसा एसटी समाज जो आसा केन्ना उलो मारलो अशें एका कसल्या संकटाक आमचेर हें आसा म्हणून अशें सारकें मुये सारकें जमतालें, मुयो सारकें जमता कळ्ळें. पूण कालांतरान मागीर कांय एक असो इन्सिडंट घडलो बाळी आंदोलन, तेतून एक आमच्या म्हणजे लोकांक एक प्रकारचो मागीर भंय दिसपाक लागलो हेचो. आयज तुमी जेन्ना म्हणटा पळय काय न्ही की एसटी समाज आयज जर खंय आसा जाल्यार कशें आसा, जे कोण काम करपी आसले सिरियसली ते अजून काम करता आणि जे कोण विकाऊ असले कॉम्प्रमायज म्हणटा पळय काय न्हू, कॉम्प्रमायजाचो एक वेगळो गट जाल्लो आसा. म्हणजे हांगासर एक कॉम्प्रमायज सिस्टम आसा जी आपल्या जे कोण सरकारा कडेन करता, कॉम्प्रमायज करता. म्हणजे उरता जाता कशें, जे आमचे डिमांड आसता ते डिमांड थंयच उरता, मागण्यो थंयच उरता, मागण्योच उरता आणि ते हेचो फायदो घेवन आपले इप्सीत जे आसा कशे तरेन आपूण साध्य करतलो, म्हणजे पॉलिटिकल गेन आसा तें करून ते कितें करता, एक जे पायरी जी आसा न्ही ते चडत रावता. सो कशें आसा की हांगासर आमी तुमी जाणा न्ही, तुमी सुरवातेक जसो उल्लेख केला त्या प्रमाणे की हांगासरलो गोंयचो मूळ वसाहतकार
जेणे हें केली हो गावडा कुणबी वेळी हो समाज. सुरवातीक म्हणजे आमचो वासुपाईक गांवकार बी जो पळय हें आसा पळय काय न्हू, त्या टायमार खरो म्हटल्यार आमकां थोडीशी जाण आयली की मुवमेंट करचो म्हणून, कारण आमची परिस्थिती बिकट आशिल्ली. म्हणून आमी त्या वेळार कितें पयलो जो डिमांड जो घातलो तो आमकां हें करचो म्हणून, ओबीसी करचें म्हणून, कळ्ळें, आनी शिक्षणान आनी नोकऱ्यान आमकां हें दिवचें म्हणून, राखीवता मेळची म्हणून. ताच्यान पयलीं भाऊसाहेब बांदोडकर म्हणा, मागीर शशिकला ताई जी आसा काकोडकर, भाऊक सदांच दिसतालें जो पर्यंत ह्या लोकांक आमी स्पेशल हो हें दिना, तांकां कितें दिना, एक दर्जो दिना, तो पर्यंत कितें आसा ह्या समाजाची हें आसा ती उदरगत जावपाक ना म्हणून. आनी त्या वेळार तांच्यांनी कितें केल्लें की आमकां एसटी दर्जो दिवचो म्हणून सगळी हालचाल सुरू जाल्ली. पत्रव्यवहार आसा तो. परंतु कांय आमचे जे उच्चभ्रू लोक आसा तेंच्यांनी आमच्या हेचे लिडरांचे त्या वेळचे जाणट्यांचे आमचे कान भरले, अरे तो भाऊ तुमकां मार करून करता, कळ्ळें न्ही, तेजें सगळें आयकूं नाका, म्हणजे मागास हितून घालपाक तुमकां सोदता, अशे तरेचो तेणें कितें केलें सांग पळय केलें. मागीर ताईन फॉलोअप केलो, हें जालो. सो आमी आतां सांगलां त्या प्रमाणे की जेन्ना आमी ओबीसीची मागणी करपाक लागले तेन्ना सुरवातीक आमकां एक 5% हितून मेळ्ळें, एज्युकेशनान मेळ्ळें. आनी नंतर आमचे स्वर्गीय वासुपाईक गांवकार यांच्या प्रयत्नान आमकां 2% नोकऱ्यान राखीवता मेळ्ळी. पूण जालें अशें की हें ना कितें लगेच बाकीच्यो आमच्यो गोंयच्यो बाकीच्यो ज्यो 18-पंगड जाती आसा तांकां हाडून आमचे मदीं बरशिल्ल्या बरोबर आमकां जे पळय मेडिकलाक एका तेकाचे आमी तेंचे कडेन कम्पीट करूंक शकना जाले आनी आमकां कांयच मेळना जालें. मागीर असो विचार आयलो आमचे डॉक्टर काशीनाथ जल्मी आसा, आमी आतां सगळे बसले आनी सगळ्यांनी विचार केलो, म्हणजे सगळ्या बरोबर रावले जाल्यार जे जाय ते रिजर्वेशन जे मेळूंक जाय पळय ते मेळना. आनी जर रिजर्वेशन मेळना जाल्यार स्वतंत्रपणान एक वेगळें हें स्थापन जावंक जाय, त्या प्लॅटफॉर्मार वचून आमचो अधिकार मागूंक जाय. बरोबर. आनी कसो आसा की आमचो DNA कितें ट्रायबलाचो. सो आमी जर तर बाकीच्या संपूर्ण भारतान जर हेचो जर हें जर आसा जर जायत तांकां जर मेळटा आसत हेचो दर्जो जो आसा तो ते शेड्यूल ट्रायबान जर हेंकां नोटिफाय जर जाता जाल्यार आमी तो प्रयत्न कित्याक करचो न्हू म्हणून अशे तरेचो मागीर प्रयत्न सुरू जालो. आनी सांगता तुमकां की प्रत्येक जाण आमचे जे हें आशिल्ल्यो संघटना आशिल्ल्यो वेगवेगळे आपल्या परीन जे साश्टीच्यो आसल्यो त्यो आपल्या परीन काम करताले. मूळ गोंयकार आसा, आमचो आचोन गांवकार बी आसा, ते सगळे कळ्ळें. आनी आमी हेवटेनच्यान गोमंतक गौड मराठा कुवेद आनी कोण गावडा युवक संघ आनी हे ते अशे तशे सगळे आमच्यो संघटना आशिल्ल्यो त्यो काम करताल्यो. मागीर आमी ह्या इश्यूवाच्या खातीर सांगता तुमकां ST करपा खातीर सगळे एकत्र आयले आनी हो लढो आमच्या कृती समितीच्या हेचेर आमी लढल्या नंतर आमकां तितून विजयश्री प्राप्त जाली. 2003 आमी कितें जालें सांग ST म्हणून डिक्लेअर जालें. ST म्हणून डिक्लेअर जाल्या नंतर 2003 4 उजाडले. कांयच हें जायना, हालचाल जायना सरकार कडून, इम्प्लिमेंटेशन जायना कांयच. दर्जो मेळ्ळो पूण इम्प्लिमेंटेशन जायना, कांय ना. कॉन्स्टिट्युशनल रायट आमकां दिवपाचें कोण सरकार हें करिना, प्रयत्न करिना. म्हणून मागीर विचार असो आयलो की जशें आमी ह्या STच्या हेजे खातीर आमच्या दर्जो मेळचो म्हणून आमी हें करताले, दोतोराचें मी म्हणणें आसलें की आमकां खरी लढाई आतां लढची पडटली. कारण हे सादेपणान जे वयर जे बसलेले लोक जे आसा ते आमकां सादेपणान अशे आमचे हक्क आसा ते आमकां दिवचो ना म्हणून, कळ्ळें न्ही. सो तेका लागून म्हणजे लढाई मारल्या शिवाय अधिकार आमकां मेळचे ना म्हणून मागीर आमी 8वी संघटना ज्यो एकठांय आयल्यो आनी युनायटेड ट्रायबल एसोसिएशन्स अलायन्स उटा ही स्थापन केली. तातूंत कशें आसा आमचे हेतून कशें आसलें की 8 संघटनाचे 8वे अध्यक्ष, सचिव आनी ट्रेजरर हे कित्याचेर आसतले, उटाच्या कार्यकारी मंडळाचेर आसतले, बॉडीचेर आसतले. आनी वी जनरल बॉडी आमसभा म्हणजे कोण 8वी संघटनाचे तेंचे जे कार्यकारी मंडळ आसा 8, 9, 10, 11 जाणांचे कितें आसा न्ही ते मेळून अशें धरया म्हणजे प्रत्येकाचे 10 जर आसा जर जायत जाल्यार 8 संघटना जाल्यार 88 जाले. 88 लोकांचे कितें जालें सांग पळय जनरल बॉडी जाली, आमसभा जाली. सो ही आमसभा आसा ते मागीर फुडलो जे आमचो हें जो आसा पळय काय
ते ठरयतले कळ्ळें न्ही. म्हणजे खंयची कमिटी आसपाची ती बी ते सगळे अधिकार तांकां इलेक्शनाचो. सो हितून आनी तुमी जर फाल्यां सगळीं म्हणजे पळया म्हणजे आमचे कॉन्स्टिट्यूशन तुमी थंयसर फावंडेशन घालून फावंडेशन अशें घातलें की फाल्यां सगळें कोणी जमा वाडून म्हाजे कडेन इतके लोक आसा तितके लोक आसा ना. जें इलेक्शन जातलें ते कोणाच्या मदीं जातलें संघटनेच्या मदीं जातलें. संघटनेचे जे पदाधिकारी आसा तांकांच हें आसा तो अधिकार आसतलो. सो अशें करून हें उठा फॉर्म जालें. पण ताच्या पयलीं आनी एक गजाल आसा. ताच्या पयलीं गौड मराठा समाज ही संघटना आसली. हय ती संघटना ताच्या नंतर ताका धरून उठा ही दुसरी नवी संघटना तयार केली. ना उठा म्हणजे कशें आसा 8 संघटनांची म्हाजे कडेन नांवां आसात तुमकां कळ्ळें न्हू. तितून गौड मराठा आसा सगळे आसा लक्षात न्ही. सो 8 संघटनांची तुमकां नांवां सांगता हांव. कारण आयज कसो जाला आयज एक स्टँड असो घेतलो वता की उठा संघटना ही 8 संघटनाची न्हीच. ते 14 जाण मेन बॉडी न्ही अशें म्हटलें वता. अशें आतां प्रकाश शंकर वेळीप उलयता लक्षात न्ही. गोविंद भाऊ एक सांगात. प्रकाश वेळीप हे दीर्घ काळ ह्या संस्थेचेर आसलेले. सगळ्यांत जास्त जर कोण हे आसा जाल्यार म्हाका दिसता कितके आसा की 7 टर्म आसात ते. 7 टर्म म्हणजे सादारणपणे 21 वर्सां. येदो व्हडलो दीर्घ काळ ते ह्या समितीचे हेजेर आसा संघटनेचेर आसा. मागीर तांकां सगळे रुल्स नियम जे कितें आसा पळय ते तांकां खबर ना. न्ही पळय कशें आसा प्रकाश शंकर वेळीपान कितें केलें 2007 उपरांत आझाद मैदानाचेर जो आमच्या भाऊच्या अध्यक्षते खाली मडकेकराच्या अध्यक्षते खाली आम्ही जो मेळावो घेतलो म्हणजे पांडुरंग मडकेकराच्या कळ्ळें न्ही. त्याच्या नंतर तांणी एक प्रकारची त्यांच्या मनान आशिल्ली ती असूया त्या दिसा प्रगट केली. ती अशें की तो अभूतपूर्व असो हें आशिल्लो की पत्रकारांनी सगळ्या मिडियान वगैरे तांकां ते सगळे श्रेय दिल्या कारणान ते श्रेय पांडुरंग मडकेकाराकूच कित्याक आमचो तितून सहभाग ना. अशें करून तेणी पयली फूट जी घातली पळय काय न्हू ती थंय घातली. म्हणजे सगळ्यांची मनां जी आसा दुभंगून उडयली. आणि अशें करून हळू ह्यो ज्यो 8 संघटना पैकी 6 संघटना ज्यो आसा काय न्हू उदाहरणार्थ हांव आतां फावंडर म्हाका हेका सांगप ना मिटिंगेक सांगप ना इंटिमेशन ना कांय ना कळ्ळें न्ही. आनी तुमी जर तेंचे जर तुमी हे जर RTI अंडर जे पळय आमी तेंचें हें घेतलां पळय काय न्हू आतां 14 जाणांची कमिटी दाखयल्या तेणी थंय सबस्क्रायबर आसा तेंचीच तेच हें कार्यकारी मंडळ जाल्यार थंय उपस्थितीत की 5 ते 6 जाण ओके त्याच्या वयर ना. म्हणजे निर्णय तेच प्रकाश वेळीप गोविंद गावडे आणि कोण तो विश्वास गावडे दुर्गादास गावडे आणि कोण तेच करता. म्हणजे ठराविक लोक आसा पळय तेच सगळे निर्णय घेतले. तेच ती संस्था आसा ती आपल्या पोटाकडे घेऊन बसतले आणि तेच ती संस्था चलयतले आणि अशा पद्धतीन त्या संस्थेचो कारभार चलयतलो असो एक नियम जाला. कळ्ळें न्ही. आणि झालं कशें सांग की जेन्ना 2011 बाळी आंदोलन जालें बाळी आंदोलनाक आमकां कांय सांगलें ना. आमकां कांयच सांगलें ना बाबा तें आंदोलन खंय करता आनी कितें करता म्हणून. आनी जेन्ना बळी गेलो हेंचे दोगां जाणांचे तेंचे बावड्यांचे आमचे दिलीप आनी मंगेशाचो बळी गेलो हांवें लेख बरयलो कळ्ळें न्ही की अशें आसा की जशें हांकां मारपाक ते जे जबाबदार आसा जो कोण गुन्हेगार आसा ते तशें ताका जबाबदार ही आमची कमिटी आसा जे कोणी तें ऑर्गनायज केलां ती. कारण असल्या तरेची आंदोलनां गांवांनी करपाची आसली चेक नाक्याचेर करा तुमी हां तेवढे कितें पोळे करा मागीर हांगासर करा कळ्ळें न्ही आपल्या मोलें करा मागीर थंय करा. गांवान खंय तरी करूं नाका ज्या जाग्यार तुमी स्वता ट्रॅप जातले तुमच्या भुरग्यांचे बळी वयतले. अशें म्हाका सुद्दां तेंचे कडसून धमक्यो मागीर कळ्ळें न्ही हांवें अशें बरयलां म्हणून तेंचेर. सो सांगपाचें अशें कितें जालें की हें सगळें जाल्या उपरांत हो आमकां कांयच विश्वासान घेना कोण आतां प्रकाश म्हण आनी हे कोण आमकां कांयच विश्वासान घेना. आनी मागीर 12 उपरांत तुमी जर पयलीं जर जायत की तें जें आंदोलन जालें तेच्या उपरांत मागीर आंदोलनां कितें जालीं आमच्यो 12 मागण्यो आसल्यो. सदांच कितें विचारलें आमी डिमांड केलें बाबा अशें जावंक ना म्हणून सरकाराची बाजू घेताय ना. सरकारान आमच्यो सगळ्यो मागण्यो आसा त्यो मान्य केल्ल्यो आसा फक्त 2च उरिल्ल्यो आसा. आनी आतां कितें गोविंदाचें मंत्रीपद काडल्या बरोबर कितें हांगासर कितें जालें सांग पळय फर्मागुडयेर. म्हणजे तेन्ना उठा उठले गोविंदाक लागून. म्हणजे समाजाक लागून उठा ही संघटना समाजाक लागून उठा नासली पण गोविंद गावडेचे मंत्रीपद ज्या दिसा गेले पळय त्या दिसा संघटनेक जाग आयली आणि एका इंडिव्हिज्युअल मनशाचो स्वार्थ थंय फुडें आयलो. इतकें न्ही कोण तरी दुसरोच कोण तरी हेजेर वता व्यासपिठार वता आनी कोणाचो बापायचो फात वयर काडटा कळ्ळें न्ही. आमचे प्लॅटफॉर्म वापरता बापायचो फात वयर काडपाक. सो ही गजाल बरोबर न्ही. आनी सर तुमकां आनीक एक सांगता हो प्रकाश वेळीप आसा न्ही हो सदांच म्हणजे हांव तुमकां हें करून दाखयता विथ प्रूफ
हेणी गोवा विधानसभेन त्या वेळार ठराव घेतलो की आमकां ST नाका, आमकां मोर बॅकवर्ड कर म्हणून. आणि सगळ्यांत जास्त हें जाल्या नंतर ST जाल्या नंतर सगळ्यांत ह्या सगळ्या रिजर्वेशनाचो जर हें जर कोणी जर घेतलो, जर उपभोग जर घेतलो आसा, हो प्रकाश वेळीपान घेतलो उपभोग की लाभ. कळ्ळें न्ही. सो हें सगळें आसा. दुसरें कशें आसा, पळय ते दोग जाण भुरगे जीव गेलो पोराचो, हत्या केली तेंची, आमडाक हत्या केली म्हणून. जर तर हत्या केली, केस चल्ली कोर्टान, जे कोण आरोपी असले ते सुटले. तुमचें कर्तव्य कितें अशें आसलें? उठा मरे तुमी, लोकांच्या हेच्या खातीर काम करता मरे तुमी. निदान लोकांक एक करपा खातीर तरी तुमी, जर तर सरकार जर करिना आसत जाल्यार तुमी तेजेर अपील फायल करपाक जाय आसलो. न्यायालयीन लढो आसा पळय तो फुडें वचूंक जाय आसलो, न्याय मेळपाक जाय आसलो. तुमी फक्त कितें आसा तेजें आमचे दिलीप आनी मंगेशाचें भांडवल करीत रावले. व्हडली व्हडली म्हणटी भाशणां मारतले, कळ्ळें न्ही, आनी हें करतले. ना, तशें जायना. म्हणजे तें भांडवल स्वताक खंय तरी प्रोजेक्ट करपाक लागून केलें, खंय तरी राजकीय लाभ घेवपाक लागून केलें, अशें कितें जालें? तशेंच जालें न्हू, तशेंच जालें. आतां फॉर एक्झाम्पल आतां तुमी म्हणटा न्ही हेजेर बंदी घातली म्हणून. बंदी कित्या खातीर घातली? ना, तोय मुख्य विशय आसलो आमचो की उटाचेर नेमकी बंदी आयली आसती कित्याक लागून? बंदी इतक्याच खातीर आयली. तुमी जर तांचें जर हें जर पळयशें, जें आमी RTIच्या मार्फत जें घेतलें, तुमकां आमी कितें सांगलें? 8 संघटना म्हटल्या बरोबर 88 सुमार 10 जाण जाल्ले न्ही प्रत्येक हेजे संस्थेचे. आमसभा कितके जाली? 88 लोकांची जाली. 80 लोकांची आमसभा. तुमकां सांगता न्ही, RTIच्या अंडर जे इन्फॉर्मेशन हें आसा, जे कार्यकारी मंडळाचे जे मेंबर आसा, तेच मेंबर जे आसा ते कित्या खातीर जनरल बॉडीचे 8 जाण ठरयता. 10% लोक ठरयतात. 10% हेजे 14 जाण कितके कोणाक काडपाचे ते. आणि जालें कशें की आमी प्रतिनिधित्व दिलां न्हू, प्रत्येक संघटनेचे 3 जाण आसतले म्हणून. आतां शेवटची 22 आनी 25 पर्यंतची जी पळय तेंच्यांनी समिती जी पळय निवडली, तेतून 4 ते 5 जाण सोडले जर जायत, बाकीचे 9 जाण आसा ते खंयच्या संघटनेचे, खंयच्या गँगाचे, कोणाच्या गँगाचे कांय कळपाक मार्गूच ना. कित्याक थंय कशें आसा की तो अमूक संघटनेचो आयला हें नोंद जावपाक जाय न्ही आमचे कडेन. अरे बाबा, 2 जेन्ना टर्म जाले कोणाचे, ते समितीचे, अशें आसा न्हू, रूल आसा न्ही. तुमच्या कॉन्स्टिट्युशनान ते आसा की 2 टर्मा पेक्षा जास्त काळ दुसऱ्या परत कोणी रावंक जायना. पूण तुमच्या हांगासर पळयत जाल्यार कोण 7 फावटी आसा, कोण 5 फावटी आसा, कोण 4 फावटी आसा. म्हणजे नियम भंग केला तो तुमच्याच लोकांनी केला. लोकांनी केला म्हणून हेणी केला न्ही. तुमचे जे लिडर आहा पळय तांच्यांनी केला. अध्यक्ष जो आसा, अध्यक्ष म्हण, स्पेशल सेक्रेटरी आसलो तो कोण, डॉक्टर उदय गांवकार म्हणटा तो, गोविंद गावडे आसा, तो मुख्य संघटक, बरोबर काय न्ही. कोणाक तरी ती मुलाखत दिला तेणी सांगला हें अशें आसा म्हणून म्हाकाय खबर नाशिल्ली म्हणटा तो. कितें म्हणून की 2 टर्म आसा तेच्या वयर हें जावपाक शकना म्हणून. अशें रावल्याच्या नंतर ताका आज कळ्ळें की अशें आसा म्हणून म्हाका खबर ना. आनी तो आयज दोश कोणाक दिता? हेका दिता, रजिस्ट्राराक दिता. तेंच्यांनी म्हणजे चोराच्या उलट्या बोंबा म्हणटा पळय काय न्ही, तो प्रकार तशातलो. पूण हांगा आनी एक भाग आसा. कितें जालां खबर आसा? विजय सरदेसाय उलयलो. विजय सरदेसायन कितें सांगलें की ह्यो ज्यो संघटना फाटाफूट जाता पळय, प्रत्येक संघटना ती मागीर खंयची आसूं न्ही, भंडारी समाज आसूं किंवा बाकीचे समाज आसूं, हांचे ज्यो संघटना फाटाफूट जाता पळय न्ही, त्यो संघटना फाटाफूट करपाक भारतीय जनता पार्टीचो सदांच हात आसा. आनी तांच्या कालावधीनूच अनेक समाजाच्यो संघटना आसा पळय त्यो फुटलेल्यो आसा किंवा एका संघटनेच्यो 2 संघटना जाल्यो आसा. कशें आसा, हो जो प्रयोग जो आसा प्रत्येक पार्टी ज्यो आसा न्ही करीत आसा, कळ्ळें न्ही. आतां विशिश्ट अशे अमुकूच पार्टीचेर आमी आसा, कांय जाण मोठ्या प्रमाणान करता, हें आमकांय जाणवता आमकां, कळ्ळें न्ही. पण जाता कशें आसा, आमचे जे लिडर जे कोण आसा तेंच्यांनी पयलीं स्वताक हें करपाक जाय. बाबा आपूण कोणा खातीर, ते पार्टी खातीर काम करतलो. तुमी पळया न्ही आतां, तुमी ज्या ज्या समाजाचें नांव घेतलां पळय काय न्हू, तेंकां समाज मागीर, पूण पार्टी पयलीं. अनुभव असो आसा आमचो, जेन्ना हेका आसा न्हू पार्टीच्या एका लोक येता आसतना कशें आसा पयशे मेळटा ते हितून वता अशें ना, कळ्ळें. गाडयेन जाल्ले आसता, बाकीचें सगळें मेळटा. पूण हांगासर कशें आसा की आमच्या हितून समाजाच्या हितून खूब ह्यो गोश्टी आतां तुमचे कडेन हेजे कडेन येतना पळय, हें कारण कितें जालें 2024 ते 25 आसा पळय काय न्हू, थंयसर तेंच्यांनी कांयच प्रोसिजर करूंक ना. तो प्रोसिजर न केल्या कारणान वी वेंट टू द हें रजिस्ट्रारा कडेन गेले आमी.
अरे बाबा अशें जर आसा 2 टर्म जर आसा जर जाल्यार तुमी तांकां आतां एलाव कशें करतले, कारण तेंचो आतां जो पिरियड जो आसा तो सप्टेंबरान सोंपता, ह्या सप्टेंबरान सोंपता. म्हणजे सप्टेंबरान निवडणूक जावपाक जाय आसली. आतां जर तर ती निवडणूक जर जावपाक जाय आशिल्ली जाल्यार तुमी आतां आसा प्रेझेंट आसा तेच इलिगली आसा, तांकां तुमी आतां सप्टेंबर पर्यंत कशें दवरतले. हांगासर एक विशय आसा की सगळ्या समाजाचें एक दुखणें आसा. कितें म्हणून की समाजाचे जे लिडर आसा पळय ते खंयचे तरी पार्टी कडेन एफिलिएट आसता आनी ताका लागून ते कितें करतात की आपलो समाज आसा पळय तो दर समाज दावणीक बांदता किंवा तो समाज थंय विकता आनी आपलो स्वार्थ साध्य करता, तितक्या टायमा पुरते आपलो स्वार्थ साध्य करता आनी वयता आनी मागीर त्या समाजाचें प्रचंड मोठें नुकसान जाता. म्हाका एक सांगात, आज तुमच्या समाजान हे सगळे लिडर आसा जे वेगवेगळ्या पक्षान विखुरलेले आसा, पूण ते कितें आसा ते स्वताच्या स्वार्थाक लागून समाज विकता. तुमकां अशें दिसना की ह्या लोकांनी समाज आसा तो वेगळो दवरूंक जाय आनी राजकारण वेगळें दवरूंक जाय अशें दिसना तुमकां? आमी खूब सांगता परंतु कितें जाता सर की आयकून घेना. ती मानसिकता उरूंक ना, ती मानसिकता जे पळय ते आमी म्हणटा पळय काय न्हू, तितकें राजकारण आतां स्वच्छ उरूंक ना अशें तुमकां दुर्मीळ हें मेळटलें. सो मागीर हें सगळें जर जालें जाल्यार म्हाका एक सांगात, आमी सगळे इतको आवाज करता कितें म्हणून की समाजाची उदरगत जावंक जाय, हें जावंक जाय, तें जावंक जाय, सगळें म्हणटा मागीर जातली कशी? जर आमचेच लिडर वचून कोणाच्या तरी दावणीक बांदता, समाज व्हरून थंय व्हरून विकता जाल्यार मागीर जातलें कशें? तुमी कशें आसा खंयच्या हेजी आतां आमचे वेगवेगळे आमचे जे हें आसा गोंयान, हांव सांगता न्ही आमी 10 वाटेनी बरे आसले, बाकीचे समाज आहा ते ताच्या फुडें पावले, कळ्ळें न्ही, ते फुडें पावले. तुम्ही म्हणजे हो विशय आतां हें करुया आमी, म्हणजे कन्क्लूड करता आसतना कसो आसा हो हेचो बंदी कशी आयली ती. सो बंदी अशीच आयली, हो जेन्ना आमी नियम दाखयलो तांकां हेच्या पेक्षा हें आसा म्हणून, तो पर्यंत दीस इज एड इंटरीम हें आमी रिलीफ आसा ती मागिल्ली, कळ्ळें न्हू, हांकां कोणाकूच हेचेर रावपाचो अधिकार ना म्हणून. पण आयज कशें आसा सगळे कडेन असो हें जाल्लो आसा, हेच्या फाटल्यान पॉलिटिकल हें आसा म्हणून, कळ्ळें न्ही. पण हो जो हें आसा कारण ती केस आर्ग्यू करपी आमची रजिस्ट्रारा कडेन हांव आसा आनी आमचो एक कलीग शंकर गांवकर सर आसा, कळ्ळें न्ही. आमी दोगांनी आर्ग्यू केल्ली. हातूंत पॉलिटिक्स हें कांय ना, हितून पॉलिटिक्साचो कांय जाण म्हणटा आमचे, कळ्ळें न्ही. आयज दोळे हांवें गोविंदाचो स्टेटमेंट आयकला, कितें आसा ते रजिस्ट्राराचे आसा ते फोन कॉल बी चॅक करचे म्हणून, अवश्य करचे तेणी, कळ्ळें न्ही. आमी तरी कोणाक एप्रोच जावना, कित्याक आमची केस आसा ती क्लियर आसली. इतकेंच न्ही, सांगता तुमकां, ते कितें आसा ते फारावला न्हू, स्वता फोन मारलो तेंच्यांनी आनी त्या फोनान तेच पडले. कशें पडले? डॉक्युमेंट हितून तेंच्या हितून आसा न्हू, पब्लिकेशन कोणाचें? उदय गांवकारान जें पुस्तक बरयलां तेजेर तेणी तर एक चॅप्टरूच बरयल्लो आसा, कितें म्हणून उठा ह्यो 8 संघटने पासून तयार जाल्ली आसा म्हणून. आनी ते तो आतां प्रकाश जो वेळीप आसा ना, ती 14 जाणांची संघटना, 8 जाणांची ना, कळ्ळें न्ही, इन्स्टिट्युशनाची ना. आनी इन्स्टिट्युशन शब्द खंय आपले इंडिव्हिज्युअल शब्द खंय आसा हे तेंच्या वकिलांक हेणी विचारलें. कोणी विचारलें? रजिस्ट्रारान विचारलें. दाखय म्हणून आर्ग्युमेंट करतना, कळ्ळें न्ही. तुमी आतां जे पळय इंडिव्हिज्युअल जे करता पळय काय न्ही, कळ्ळें न्ही, हांगासर इंडिव्हिज्युअलांची ही संघटना म्हणून खंय आसा ते दाखय म्हणून. कारण सगळे पळय नीती नियम जे आसा पळय काय न्हू, इट इज ऑल रिलेटेड टू द एसोसिएशन, कळ्ळें न्ही. सो हितून जे पळय ढंका मारता पळय काय न्हू की सरकारान प्रेशर हाडलो, हांव सांगता न्ही, म्हणजे सरकाराचेर जे आरोप करता पळय ताका खंयच्याच प्रकारचो अर्थ ना. आतां आनी एक विशय आसा, आतां विशय आहा तुमचो तो तुमच्या भवनाचो विशय, ST भवनाचो विशय आसा. आज तेजेर मुख्यमंत्र्यान क्लॅरिटी दिल्ली आसा. मुख्यमंत्र्यान कितें सांगलां की ह्या भवनाक लागून 2400 स्क्वेअर मिटर जमीन ऑलरेडी दिल्लेली आसा, ताका लागून पयशे फंड आसा पळय तोय दिल्लेलो आसा. पूण हांच्या भितरलें जें कितें घुसमट आहा पळय ताका लागून हें सबज्युडिस मॅटर जाल्लें आसा आनी ताका लागून तें उरलां. हितून आमचो हें खंयसरूच ना. आनी हेचेर म्हाजो एक हें आसा, आनी म्हाजोच कित्याक आमचे जे गोमंतक गौड मराठा समाजाचे बांधवाचे सगळ्यांची हें आसा, घराणें अशें आसा की आदिवासी भवनाच्या हेतून हो विशय तुमी प्रॉपर्टी कोणाची? आमची गौड मराठाची. आमची म्हणजे नेमकी कोणाची? गोमंतक गौड मराठाची. त्यांची जर प्रॉपर्टी जर आसा जर जायत, अरे गव्हर्मेंटाच्यो अश्यो इतक्यो जागा पडलेल्यो आसा मरे, म्हणजे गव्हर्मेंटाची जागा दिवपाची, गव्हर्मेंटान आपले जागेन तांकां ते बांदपाचे. हो तो विश्वास गावडे जो आसा तो 9 वर्सां हें जालो न्ही. आनी हेकाच लागून सांगता तुमकां, गोमंतक गौड मराठाच्या हेचेरूय एडमिनिस्ट्रेटर नेमलेलो आसा. आतां कित्या खातीर नेमलेलो आसा? एडमिनिस्ट्रेटर आसा हेंची हेकेखोरपणा हें करपा खातीर. अरे
9 ऑगस्टाक आमचे इलेक्शन गेल्या वर्सा इलेक्शनाचे व्हॉट्सॅपार मेसेजीस सगळ्यो हें जाला प्रसिद्ध जाला त्यो कशें जाला सांग पळय की 9 तारखेर 3 आमसभा जातली म्हणून जनरल बॉडी जातली म्हणून आनी हे दोनांकूच मरे ते हें करपाक लागले कितें करपाक लागले जनरल बॉडी घेवपाक लागले जनरल बॉडी दोनांक सुरू 10-11 मिनटांनी सगळें आटोप तें घेतलें कळ्ळें न्ही आनी जालें म्हणपालो हो म्हणपाक लागलो अध्यक्ष जालो म्हणपालो कोण आतां विश्वास गावडे म्हणपालो अध्यक्ष जालो म्हणपाक लागलो आनी लक्षात कोणी तरी एकट्यान म्हजें नांव सुचयलें तें बी कांय ना जालो म्हणपालो हो आयलो प्रकाश वेळीप आयलो हात वयर केलो आतां म्हणपालो आमचो कोण आतां कित्याक विश्वास गावडे तांकां ही जी कॉन्स्पिरसी आसा गोविंद गावडेची आणि हेची ते म्हणजे भवनाच्या हितून ते जाय आसलो तांकां तेंच्या हितूरलें जें कितें आसा पळय तो ग्रूप जो आसा कोंडावळे आसा तितूरलोच मनीस तांकां जाय आसलो म्हाजें म्हणणें इतकेंच आसलें तुमी आमच्या हितून प्रायवेट प्रॉपर्टीन ते हळशिकेन तुमी कित्याक गेले म्हाजो सीएमाकूय प्रश्न आसा कळ्ळें न्ही अजून पर्यंत वेळ गेल्ली ना कळ्ळें न्ही थंय सगळ्या तो रेंगाळण्यापेक्षा तो विशय आसा तो भवन जाय न्ही हेचें ट्रायबल भवन जाय न्ही खंय तरी बाबा 3,000-4,000 स्क्वेअर मिटर जागा घेया हें करा न्ही पण तशा प्रकारचे प्रपोजल आतां तुमी दिवंक जाय न्ही सरकाराक कितें म्हणून बाबा ती जमीन नाका ती कुशीक काडून आमकां नवे जमनीन खंयच्या तरी सरकारचे करून दिया म्हाजें म्हणणें अशें आसा ट्रायबल मिनिस्टर कोण आसा आतां सीएम आसा न्ही सीएम जर आसा लेट सीएम टेक द हिज हें कळ्ळें न्ही इट इज तशी मागणी तुम्ही करतले सीएमा कडेन आतां मग करची पडली न्ही आतां करची पडली न्ही म्हणजे नव्यान करची पडली कारण तेंच्यांनी कितें म्हटलां आतां आमच्या गोमंतक गौड मराठा समाजाचे हे जे आसा तेंच्यांनी म्हटलां की आमची जमीन आमकां परत कर म्हणून बरोबर मागीर विशय आसा तो आसा आतां एडमिनिस्ट्रेटर नेमलेलो आसा तेजेरूय कित्याक कोणाच्या हेकेकरपणा म्हणजे तुमच्यो 2 मुख्य संघटना आसा एक संघटना आसा गौड मराठा समाज तिचेर एडमिनिस्ट्रेटर घातलेलो आसा दुसरी आहा ती उटा तेजेर बॅन घातलेलो आसा म्हणजे दोन्ही महत्वाच्यो ज्यो संघटना आहा पळय त्यो बंद आसा सध्या मागीर तुमचें फंक्शनींग आसा पळय हें कशें चलपाचें हें आतां कशें आसा पळय हो जो आसा न्हू इश्यू उटाचो तो सप्टेंबरान इलेक्शन ड्यू आसा त्यामुळे सप्टेंबरान सॉल्व जातलो म्हाज्या हितून कशें आसा आतां आमचें फायनल आर्ग्युमेंट जातलें आनी फायनल आर्ग्युमेंट जाल्या नंतर तेजेर ऑर्डर जातली आतां हेचो जो हें आसा कोणाचो आतां गोमंतक गौड मराठाचो आसा तो विशय असो आसा वोटर कोण वोटर लिस्ट तेंच्यांनी तयार करूंक ना हेजे कोण आतां इतकी 9 वर्सां जालो तो आतां विश्वास गावडे म्हणटा तो गोमंतक गौड मराठाचो आतां फाल्यां सगळें इलेक्शन जर घेवपाचें जालें कितें जमा हाडून करतले तुमचे वोटर हाडून करतले वोटर लिस्ट तुमच्या कडेन ना लिस्ट कळ्ळें न्ही कशें करतले तुमी पयलीं कशें जातालें हें मिटींग जमली कळ्ळें न्ही कोणाक अध्यक्ष हितून जातालें कितें एकमेकाचें सहकार्य आसतालें बाबा चल तेकाच करुया रे आमचे जाणटे तशें न्हू केलो हेजो प्रश्न येवंक नासलो पूण आतां प्रश्न येतलो न्ही वोटर लिस्ट तयार जावपाक नाका आतां कितें जालां आतां सगळ्या संघटना ती मागीर खंयच्याय समाजाची असो एक एसटी समाजूच असो न्ही बाकीच्या समाजाचो सगळ्या संघटनांनी पॉलिटिकल हें जो आहा पळय एक किडो म्हणून तो घुसला पळय ताका लागून ह्या सगळ्या संघटनाची वाट लागून गेल्ली आसा सगळ्यो संघटना अश्योच आसा पण आतां एक गजाल तुमी हे सगळे मुद्दे मांडले आज एसटीचो एक प्रश्न आसा पळय तो एक मुद्दो आसा ताच्या नंतर उटाचो मुद्दो आसा संघटनेचो मुद्दो आसा हें सगळें जर हें केलें जाल्यार फुडें मागीर हाच्या नंतर फुडें कशें वचप तुमी पळय हेतून ह्यो ज्यो हें सुद्दां घातलें आमी पेटिशन सुद्दां फायल केलें कित्याक आसा हांव सांगता म्हजो थंय खंयच स्वार्थ ना अथवा जे आमचे बरोबर सगळे जे कोण आमचे हें आसा भुरगे आतां काम करता ते सगळे जेंच्यांनी हो इनिशिएटीव घेतलो कळ्ळें न्ही त्यो आमच्यो संघटना पाड घालपा खातीर न्ही ही अरेरे शाही जी पळय हेणी चलयली प्रकाशान गोविंदान त्या विश्वास गावडेन उदय गांवकारान ही आमकां खंय तरी मोडीत काडपाक जी आसा मारक ठरता कळ्ळें न्ही ही व्हडली व्हडली व्यासपिठार भाशणां मारून कळ्ळें न्ही सगळो समाज म्हजे बरोबर आसा कळ्ळें न्ही हें करपा खातीर म्हणजे सबस्टिट्यूट आपली हें आसा चल 17 जरी म्हाका हें आसा न्हू फाल्यां सकाळीं ह्या लोकांक आपूण उठोवन घालतलो कळ्ळें न्ही अरे बाबा सामकें हेतून वचा मरे उगड्या अंतकरणान वचा मरे तुमी ते निती नियम केला ते कित्या खातीर ते पाळून करपाक जाय मरे म्हणजे तुमचो स्वार्थ आसा तो सायडीक दवरात आनी समाजाच्या हिताक लागून फुडें चला दोगूय लेजिस्लेटिव्ह कोण गोविंदूय लेजिस्लेटिव्ह आसा आनी होय हें आसा आसलो कळ्ळें न्ही ह्यो निती नियम आमी कित्या खातीर करप भारतीय घटना कित्या खातीर केली
आयज म्हणटले तुमी तो कोण तो विश्वास गावडे आसा तो काल पयर तेणी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी तेजेर तेणी अशें सामके हेजेर तेणी स्ट्रिक्चर पास केले. अरे हेचेर कंटेम एप्लिकेशन आसा तेजें. नाही पुढे हांगासर आनी एक मुद्दो आसा पळयात. आतां एक गजाल आसा पळयात, जेन्ना तुमच्या एका लिडराचेर जेन्ना आरोप जाता पळयात उठासना, तेन्ना तुमचोच दुसरो लिडर म्हणजे प्रभाकर गांवकर हो प्लॅटफॉर्माचेर येयलो आनी ताणें दुसरे वटेनसून आरोप केले. म्हाका एक सांगात, हे तुमच्या भितरले जे आरोप आसा पळय ते तुमकां स्वताच्या समाजाक मारक ठरना? न्ही, कशें आसा, जेन्ना तो तेंचे बरोबर आसलो, कोणाचे बरोबर, भाजपाच्या बरोबर आसलो प्रकाश वेळीप, तेन्ना तांकां तें दिसूंक ना. हांव सांगतो, कळ्ळें न्ही, तेन्ना तांकां दिसूंक ना. तेन्ना ते सगळे समजून घेताले न्ही एकमेकाक, कळ्ळें न्ही. पण आयज जेन्ना तो सगळे उलटे उलयताच, कळ्ळें न्ही. आनी प्रभाकर गांवकार शेवटी कितें ह्या समाजाचोच तो, आमच्या समाजाचोच. ताका सुद्दां राग येवपाचोच. कित्याक येवपाचो राग? जेन्ना प्रकाशान म्हटलें की 8 संघटनांची संघटना हें न्ही म्हणून उठा, कळ्ळें न्ही, फक्त 14 जाणांची, तो इरिस्पेक्टीव ऑफ एनी पार्टी आय से यू विल गेट अनॉयड. पण फरक खंय पडटा, जेन्ना एखाद्या पार्टीचो तूं इंडिव्हिज्युअल किंवा तुमचो समाज म्हणून जर येयल्लो जाल्यार गजाल वेगळी. एखाद्या पार्टीचो पट्टो घालून जेन्ना बसता पळय तेन्ना थंय ते पॉलिटिकल रंग थंयसर लागता. तुमी राजकारण करता, कळटा न्ही, हें राजकारण करता तुमी. सो म्हाका एकूच म्हाज्या सबंद आमच्या एसटी समाजाक एक मेसेज दिवपाचो आसा. पळय, जें कितें ह्या आसा न्हू, आतां उदाहरणार्थ सर्टिफिकेटी बॅन घातल्या कारणान आमकां सर्टिफिकेटी मेळना. अरे बाबा, हांगासर आनीक 6 संघटना आसा मरे, सगळ्या संघटना कडेन सर्टिफिकेट आसा, ते अधिकार आहा तांकां दिवपाचो. कोणाक अशें ना. आतां हांव घाकुवेचो हें आसा, हांव जाय जाल्यार कितके 2 जाय 3 बूक जाय, प्रत्येक हितून आसा ते खंय खंय आसा न्ही, ते हांव दवरपाक शकता न्ही. इतके हें जावन कांय आबाळ कोसळूंक ना. आनी हे जे करता पळय काय न्हू, हें नाटकां करता पळय काय न्हू, की बॅन घातल्या कारणान अशें हें जातलें तशें जातलें. अरे बाबा, तुमी म्हणजे सगळे हें न्हू, हेंच्यांनी आपली मालमत्ता करून दवरली सगळी. हें हांव सदां म्हणटालो, कळ्ळें न्हू. एक तर हेंच्यांनी हेंच्या BJPच्या हितून दावणी करून मारली ती आमची उठा संघटना, कळ्ळें न्ही. आनी सगळो जो हें आसा तो आमकां हें केलें मरे सगळें तुमी. म्हणजे एकूणच एक गजाल, डिमांड जर आसा जर जायत जाल्यार कोणा खातीर हें जालें, फुलफील जावना. अरे सरासले मरे भायर. जर तर गोविंदा खातीर जर तुमी भायर सरता आसत, प्रत्येक जे आज उलटे उलयता ते फक्त 2 डिमांड आसा ते आमचे हें जाल्ले आसा, कळ्ळें न्ही. बाकीचे 10 डिमांड आनी इतकी 21 वर्सांत कितें न्हिदलो तूं? म्हणजे 12तले 10 डिमांड पास जाल्ले, 2 उरल्या. बरोबर, तेन्ना म्हणटाले, बरोबर काय न्ही. तेन्ना कार्ड आसलो मरे, दर वर्साक एक डिमांड घे आनी बस आसलो मरे. कित्याक बसूं ना? फक्त गोविंदाची मिनिस्ट्री वयता म्हणून तुमकां हें जालें हय. बरें, आतां एक गजाल आसा, गोविंद शिरोडकरान पूर्ण इतिहास सगळो समाजाचो, संघटना कशी येयली हें सगळें सांगलें. आतां शेवटाक एक टायमाचें बंधन आसल्या कारणान शेवटाक एक सांगात की तुमचो समाज फुडें कसो वचूंक जाय आनी समाजांतल्या नव्या लोकांनी कितें करूंक जाय. समाज फुडें व्हरपा खातीर ही आमी आतां कितें केल्लें आसा, ही सुरवात केल्ली आसा. आमकां सगळ्यांचो एकवट करून हाडपाक जाय. जें कितें आसा निती नियमान सगळ्यांक जावपाक जाय वेवस्थीत आमचे घटने प्रमाणे. आनी अशें जर जालें जर जायत, कित्याक आमच्या जाणट्यांनी केल्लें न्ही तें. डॉक्टर काशिनाथ जल्मे सारके, गुरू शिरोडकर सारके, कळ्ळें न्ही, मागीर आतोन गांवकर सारके, बाबा आमचे व्हडले मरे स्टालवर्ट मरे. आयज म्हाका दुख्ख दिसता बाबा. दुख्ख कितें दिसता सांग पळया. जेन्ना एसटी करपा खातीर आमी जे अशे रावंड टेबलाक बसून सगळे हे शेअर करताले, ह्या प्रकाशान कितें केलें रे आमच्या खातीर अशें? 8 संघटना घेवन गेलो तूं आमच्यो हे करून, केन्ना तेणी अशी रावंड टेबल अशी घेतला जाल्यार विचार ताका. एक गजाल हांगासर आसा, कितें म्हणून की कोणीच एकाय मनशान आपलो स्वार्थ दवरूंक जायना. समाज जर फुडें व्हरतलो न्ही जाल्यार सगळो पॉलिटिकल स्वार्थ आसा किंवा स्वताचो जो हेतू आसा पळय, खंयचो स्वताक वयर काडपाचो, तो सगळो सायडीक दवरपाचो आनी समाज केवळ समाज म्हणून केंद्रीत दवरपाचो आनी फुडें वचपाचें. गोविंद भाऊ, आज तुमी आमच्या स्टुडियोन आयले. ह्या विशयाचेर तुमी एसटीचो विशय आसा, उठाचो विशय आसा किंवा बाकीचो सगळो विशय आसा पळय, ताजेर बऱ्यापैकी तुमी प्रकाश घातलो आनी जे कितें तुमच्या पद्दतीन जो मॅसेज पावोवंक जाय तो तुमी पावयलो. तुमकां धन्यवाद. नमस्कार. तुमकां धन्यवाद. देव बरें.